भिवू नाका, पूण उलोय आनी ओगो रावो नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. नियाळाक आदार, कासियेच्या बागिवंत रिता भुरगेपणार माद्र जावंक सोदतालें, पूण तिच्या आवय बापायक खोशी नासली देखून तिका काजार जावचें पडलें. तिचो घोव बऱ्या शेगुणाचो नासलो. मागणें आनी दोडवण करून घोवाचे नवसणे पासत देवा लागी मागत आसताली. तांच्या एकवटाक दोग पूत जल्मले. एका दिसा तिचो घोव कामाचो परत घरा येताना कोणे तरी ताचो जीव काडलो. आपल्या बापायचो खून करतल्याचो बदलो घेवन दोगूय व्हडले पूत दारुणायेन भरलोले. रिता तांचेय नवसरणे खातीर मागत आसली. शेकी दोगूय पूत दुवेस जावन सोंपतात आनी उपरांत सगल्या आडकोळींक फुडो करून रिता आगुस्तियन कॉन्वेंटांत माद्र जावंक भितर सरता. आयच्या पयल्या वाचपांत कोरिंत शारांतल्या चडशा लोकांनी जेजूक मानून घेतलोलो. आपल्या विशीं उलोवंक आनी बरी खबर परगटूंक फाटीं रावो नाका म्हूण जेजून पावलोक आपल्या दर्शनांत सांगलें. भिवू नाका, पूण उलोय आनी ओगो रावूं नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. हे पोरी भाग्यवंत पावलून पवित्र आत्म्याचे शक्तीन जेजूचो गवाय जावन कोरिंतांत बरी खबर परगटीत रावलो. भाग्यवंत रिता भाशेन आमच्या असक्तकायेक, दुबावांक आनी मनशाचे बिडेक लागून भियेनासतना देवा कडेन उलोवन सगले अदृश्टांक फुडो करूंक देवाच्या उतराचें बळ घेवन वावरुया. कित्याक देव आमच्या सांगाता आसा. म्हजो थाराव सांत रिता दे कासिका भाशेन दर दिसा हांव जेजूक म्हज्या जिविताचो सांगाती करतलीं.